इंडिपेंडन्स डे फिस्ट आणि फ्रेंड्स आता मोयते प्रोग्रामा आमगे थिंगा आयज प्रोग्राम हा बारीक असो आणि गेट टुगेदर कोताय सगळी आमगे वाड्यांतुली आणि दाखयत तुमकां थिंग कित कित कोताय तें. ओके फ्रेंड्स. प्रोग्रामा ब्रेक टायमा आमकां च्या आनी पातोळी खावपा दिले. सो गेम स्टार्ट जाल्यो आनी आमगे थिंगा चेडवां बायलां गेम दवरलेल्यो. सो ही गेम आसलेली पासिंग जावन आसलेली पासिंग द प्लेट विथआउट टचिंग. सेकेंड गेम जावन आसलेली ब्रेकिंग द पॉट आनी जायती आसलेली गेमी फ्रेंड्स. सो हांव थोडी खेळ्ळे आनी विरान. सो फ्रेंड्स हेचो हांव आत्तां येयलां गेम बी खेळोन आनी बरो फन गेले सो आनी एन्जॉय जाली मातशें. आनी आमगे घोवागे थिंगाय आहलो मुगे घोवागे थिंगाय आहलोले पूण हांव थिंगान गेल ना कित्याक हिंगा सान थिंगान वचपा टायम जातो मो गेल ना बी आनी बाबूय आहा न्हू तेका हांव गेल ना थिंगा वचोन येयलें. आनी तुमकां सगळ्या हॅपी इंडिपेंडन्स डे आनी सायबीमागे फेस्ताचें तुमकां हॅपी फीस्ट. आनी फ्रेंड्स मुगे न्हू हे व्लॉगाचें हांव दाखयता तुमकां सगळे गेम खेळ्ळे त्यो आनी कितें कितें आमी केलें तें थिंगा पातोळ्यो खायल्यो आनी येयलीं. आनी आतां बाब बी न्हिदलो आहा आनी तेका इंडिपेंडन्स डे कॉस्ट्यूम घायला आनी तूं म्हाका सांगाय केसो दिसत तो. तेगे डाडाकूय धाडूं जाय फोटो तेणें चोवना. आनी आतां येयले आमी आनी आतां बसोलां घरा पळय येयला आनी मामी आनी भायर आहा. मामी भायर बसल्या. सो फ्रेंड्स आयज आमगे रेड चिकन कोत्ताय आनी दाखयता तुमकां कित कित घाताय तें. सो फ्रेंड्स इथे मुगे भयण रेड चिकन करपा मसालो काडटा आनी तितू तेणें ओडांच्यो ओडांच्यो मिरसांग घेयल्याय आनी कश्मीरी घेयल्याय. ओके. सो आमकां न्हू रेड चिकन करपाक चूर जाय. पिठो टिक्की वेलची लवंगम लसूण आलें एक कांदो आनी ते मिरसांग हें सगळें मिक्सरान घालून वांटपाचें. आनी सो फ्रेंड्स एक मुगे भयण विनेगर घाता थोडीशी वांटपाक. आनी आतां ते थोडीशी शुगर एड करतले. फ्रेंड्स आतां ती शुगर घाता थोडीशी आनी ते सगळे मिक्सरान घालून वांटता. सो फ्रेंड्स हेच्या आतां भयण आमसाण घाता वांटून. सो फ्रेंड्स हेचे चिकना आतां न्हू मॅरिनेट करता. तेणें तितून मीठ लायला जिंजर गार्लीक इल्लो पेस्ट घायला आनी रेड तो मसालो जो आतां वांटलो न्हू तो इल्लोसो तेणें ताका लायला आनी टोमॅटो कॅचअप लायला. सो आतां हें सगळें लायन मातशें वगत दवरून मागीर शॅलो फ्राय आनी 2 उड्डी विनार लायले. फ्रेंड्स मुगे भयणीन चिकन फ्राय करपाक घायला आनी हें मातशें फ्राय करून घेवपाचें आनी मागीर ग्रेवी करता तितून घालपाचें. ओके. कांदो घायला फोण्णां मारपाक. तेल कांदो मिरसांग आनी कढीपत्ता घालून फोण्णां मारला. हेचें फ्रेंड्स चिकन भाजून दवरलां सगळें मागीर ते ग्रेवी एड करपाचें. सो फ्रेंड्स आतां मसालो घायला आनी मसालो मातशें बरो फ्राय करून घेवपाचो आनी मागीर तितून उदक घालपाचें आनी ग्रेवी करपाची तितून पातळ दाट जाय ती. उदक घालच्या पयलीं चिकन घालपाचें फ्रेंड्स मागीर उदक घालून ग्रेवी करपाचें. भाजलो आहा तें चिकन त्या मसाल्यान घालपाचें. ते ग्रेवी आसता तुमी केल्या मातशें उदक आमकां तितून ग्रेवी जाय तितलें आनी केलां. ओके. तेचें आमगे चिकन रेडी रेड चिकन जालें आनी दाखयता पुलावूय केला आमगे. पुलाव शिजोवप गेलो आजून जालना फ्रेंड्स शिजोता आनी मागीर दाखयता तुमकां जाल म्हणून. ओके. सो फ्रेंड्स आमी जेवपा वयताय आनी लेट जाल मातसो. अशें फ्रेंड्स जेवपा वयता. पुलाव केला आनी चिकन केला रेड. ओके. सो मागीर मेळटा तुमकां. आयज आमगे पुलाव केलोलो आनी रेड चिकन आनी भुरगीं बी सगळीं जेयलीं आतां आमचे बर्थडे मागीर मेळटा तुमकां. ओके. सो फ्रेंड्स आमी जेयली बीन आनी आतां न्हिदपा वयताय. बाब बी न्हिदलो आनी सगळीं न्हिदलीं भुरगीं. आमी वयताय न्हिदपा फ्रेंड्स. आनी म्हाका सांगाय मुगे हो ब्लॉग केसो दिसलो तो. लायक जाल जाल्यार प्लीज मुगे ब्लॉग
लाईक कराय, चॅनल म्हणजे सबस्क्राईब कराय, कमेंट कराय, शेअर कराय आणि टिल देन बाय फ्रेंड्स, मेळया आम्ही नेक्स्ट ब्लॉगां. ओके.